pursuance of power conferred by Clause B of Rule 13 of Goa Panchayat Raj Act, Rule 1997I, the presiding officer do hereby declare that Sri Lakshman Pandurang Kelkar, house number 245, Jayadevwada, Nachnora, Madras, Goa, has been elected as Sarpanch of Village Panchayat Nachnora unopposed. आमच्या नाशनला पंचायतीन पयलींचे जे हालींच सरपंच आसलेले फ्रेडी बाब ताका रिप्लेस करपाक जशें तेंचे म्युच्युअल अंडरस्टँडींग जावन आमचो निलेश केरकर जे पयलीं सरपंच आसले आतांय परतून सरपंच जाल्ले आसा. एक बरें दिसता की आमचोच एक कार्यकर्तो सरपंच जाता आनी तेजे वांगडी डेप्युटी म्हणून बाकीचे 5 मेंबर 3 आमचे सिनियर. हांव इतलेंच मागता आमचे मंडल अध्यक्ष आमच्या वांगडा रणजीत उजगांवकर, आमचे जनरल सेक्रेटरी सागर बावनकर, हांव इतलेंच मागता ही पंचायत ही फ्रेडीन पळय फुडें आयल्या तसो निलेश अनुभव हा एक्सपिरियन्स हा आनी बरें काम केल्लें फाटले फाटी. सो ह्या फाटी म्हाका दिसता तो ह्यो जो तो टर्म उरला ते नॅशनलाची उदरगत म्हणून तरेतरेचे लोक तेंचे फुडें येतले तांकां मेळोन हे सगळी पंचायत नॅशनलाची बरी चडयता. हांव तेजें अभिनंदन करतना बाकीचे सगळे टीम जे हांगा आहा तेजी ह्या पंचायतीची तेंचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता आनी देवा कडेन मागता की तांकां असोच आशिर्वाद दिवन तेंची वाटचाल फुडें वयची. आयज आमची नाशनाची पंचायतीचो आयज म्हाका सरपंच केला अनअपोज. सो हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हाजे जे मेंबर्स आसा एक्स आमचो सरपंच बाब फ्रेडी फेर्नांडीस, त्रिजा नायक, डेप्युटी सरपंच रुपाली, संजीवणी आनी आमचे सगळे वेल विशर्स आनी सपोर्टर्स. आनी हितून हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा बाब आमचो ग्लेन सोजा टिकलो जो आमचो एक्स MLA जेणी आमकां भरपूर सपोर्ट करता सगळ्या कामांक जे कार्य आमचे आसता, डेव्हलपमेंट वर्क्स आसता, फायली बी मूव करपाचे आसता डेव्हलपमेंट कामांक तेजो भरपूर आदार आसा. हांव तेजे चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. तशें आमचे पार्टी लेवल भारतीय जनता पार्टीची जी आमची ZP म्हणून दिक्षा कानोळकर ही हेणी आमकां बारीकशी थोडीशी कामां आमकां ZP फंडासून आमच्या नॅशनल पंचायतीक सपोर्ट केल्लो आसा, हेल्प करता. तशेंच आमचे पार्टीचे मंडळ अध्यक्ष रणजीत उजगांवकर, तशें आमचे फ्रँकी कारवालो आनी जे बाकीचे आमचे पार्टीचे मंडळाचे सगळे मेंबर्स हेंच्या हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी मागता फुडें कितें आमकां सगळ्यांक असो तेंचो सपोर्ट आसचो जेणे करून आमची लोकांची नॅशनल पंचायतीची समस्या आसा, जे प्रॉब्लम्स आसा, जी कामां आसा लायटीची म्हण, उदकाची म्हण, रोडाची म्हण आनी बाकीची हेर डेव्हलपमेंट आनी जी स्किम्स आसा हेंकां आमचो तेंचो सपोर्ट आसचो. तशें हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे बाब आमचो CM प्रमोद सावंतजी, तशेंच नरेंद्र मोदीजी आनी जे पळय आमचे व्हडले व्हडले मानिस जे भारतीय जनता पार्टीचे आसा तांकां. जेन्ना BJP सरकारान आमच्या पंचायतीक सदीत सपोर्ट गावला, पूण कांय आतां आमचे आल्वाळे कॉन्स्टिट्युएन्सी ऑलरेडी ऑपोजिशन आसा कशी, पूण तरी पूण आमची जी कामां आमची आहात ती आमी ट्रू पार्टी लेवलांतल्यान आमी सदीत ते फुडें वतले. कित्याक मेन आमचे गार्बेज आमकां फायनान्शियल नॅशनला चड व्हडली ते पंचायत न्हू, पूण आतांच हालींच मातशी ती आमचे लायसनां बाजून मातशी पंचायत ते फुडाकार असो ताचो उंच पावड्यार पावल्या. पूण आतां जेन्ना आमकां कंस्ट्रक्शन येना तेन्ना आमकां गार्बेजीक इवन लायसन फी सुद्दां आमकां पंचायतीक पयशे थोडे उरतात, पूण शेजारचे पयशे सगळे तुका लेबर चार्ज तुका कितें गव्हर्मेंट वता. देखून मेन आमकां ट्रू गव्हर्मेंट्स आमकां फंड्स हे पंचायतीक तुका जायत, कित्याक आतां लोकांची घरां वाडल्या, एरियाय तुका ते वाडल्या आनी आमचे आतां फुडें गार्बेज काडपाक पासून आमकां गव्हर्मेंट फंड तर येना जाल्यार खूब आमकां तुका हें आहा तें मुश्कील आहा. देखून आमच्यान सुद्दां गव्हर्मेंट हाच्या प्रमाणे गायडलायनी प्रमाणे आमकां टॅक्स सुबेज तुका ते हें तुका वाडोवपाक मेळना.
आनी हे म्हाजे जेन्ना हांव 2.5 वर्सांक हांव टेन्युअराक आहलो म्हाका सगल्या मेंबरांनी तुका साथ तुका दिल्लो आहा आनी हो म्हाजें कितें काम थोडें कितें बाकी उरला तो निलेश तुका ते फॉलोअप करतलो आनी म्हाजोय आनी सगल्या मेंबराचो साथ आमच्या ते निलेश केरकाराक सदीत आसतलो आनी हे आमी सगळे फुडाकार रावन तुका आमी काम तुका करून घेतले. जे ऑर्डर पास केले की इलिगल घराबद्दल ह्याच्याबद्दल तुमकां कितें म्हणपाचें आसा? पयले सुवातेर आज जे पंचायत इलेक्शन सरपंचाचें असलें तितून आतां एक अनओपोज आमचो बाब निलेश केरकर म्हाजो कलीग मेंबर पंचायतीचो सरपंचाचो ताबो घेतलेलो आसा आनी ताका 6 जाण मेंबर हांव धरून 6 जाण मेंबर आनी तसोच गोविंद हो मेंबर आमच्या वांगडा आसा कित्याक आमी आयज सगळे भारतीय जनता पार्टीच्या तर्फे एक पॅनल उपस्थित केल्ले आसा. फुडली जी डेव्हलपमेंट कामां जी बाब फ्रेडी फेर्नांडीस सरपंच आसतना जी घडोवन हाडल्या आनी तशीच उरलेली कामां आतांचो सरपंच आमच्या तेक्यान तो 100% करून घेतलो. भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आसा. भारतीय जनता पार्टीचो सरकार पूर्णपणे ह्या पंचायतीक सपोर्ट केल्लो आसा आनी फुडें करतलो ही आमी अपेक्षा दवरता. तुमी विचारले म्हणून सांगता की हायकोर्टाचे जे ऑनरेबल हायकोर्टाचे जे जजमेंट फाटल्या तेंपार 1-1.5 म्हयनो जालो जे इश्यू जाल्ले ते फक्त की इलिगलिटीज आनी बेकायदेशीर घरां बाकीच्यो जितल्यो रस्त्या वयल्यो बेकायदेशीर जो मुद्दो आसा पळय तो सगळो काडचो म्हणून पंचायतीच्या तर्फे सेक्रेटरी आनी आमच्या बॉडीन एक ऑलरेडी ठराव घेतलेलो आसा एज पर द ऑनरेबल हायकोर्ट की रस्त्या वयली जी कितें आसा पळय त्यो इलिगलिटीज खंय तरी ऑर्डरीच्या प्रमाणे आमी फॉर्मेलिटीज केल्ली आसा जी फुडें येणाऱ्या काळान बाकीची फॉर्मेलिटीज उरल्या ती जातली. स्वता हायकोर्टान 13 तारीख जुनाचो टायम दिल्लो आसा वाडोवन त्याच्या पयलीं काही फॉर्मेलिटीज आसा त्यो आमकां पूर्ण करच्योच पडटल्यो कित्याक आमी हो हायकोर्टाचे जजमेंट आमकां हे पूर्णपणे खंय तरी मान्यता तेजी आमकां दिवचीच पडटा. आतां विशय इतलोच आसा की नासनोला एक वाठार आनी नासनोला विलेज पंचायतीन 2000 जवळ जवळ म्हाका दिसता 350-400 घरां जी बेकायदेशीर आसली ती लोकल कम्युनिटीच्या संस्थेच्या जाग्यान सगळी बांदलेली आसली. तितून आतां खंय तरी एक सर्वे जाल्ली आसा कम्युनिटीची आनी ती सर्वे सगळ्या वार्डांनी जावन जवळ जवळ तेजी ऑलरेडी सर्वे पूर्ण जाल्ली आसा. म्हाका तरी दिसता की ऑलरेडी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्यांनी ऑलरेडी एक स्टेटमेंट केल्लो आसा एक बसून घर गोंयचें जें बेकायदेशीर आसा हें खंय तरी काडचो ना आनी तें मोडचो ना आनी तेजेर आमकां नासनोला पंचायतीन आमी पंचायत तर्फे आनी आतांचे सरपंच आनी आमी मेंबरा तर्फे आमी गांवच्या प्रत्येक नागरीक जे बेकायदेशीर घर जेंच्यांनी बांदून जे आयज आसा तांकांय आमी आश्वासन आमच्या मुख्यमंत्र्याच्या आशिर्वादान आनी भारतीय जनता पार्टीच्या आमी हेजेर सपोर्टाचेर सांगूंक सोदता की घर हें म्हाका तरी दिसना की इवन हायकोर्टान जर सांगलें जाल्यार हायकोर्टान आनी सुप्रीम कोर्टान ऑलरेडी हेजेर निवाडे काडले आसा की रेग्युलरायज जर 2000च्या पयलीं जी घरां आसा जी रेग्युलरायज जावंक शकता आनी त्या प्रमाणे आमची घरां 100% ही रेग्युलरायज सरकार करून घेतलो. तशेंच एक ऍड करूंक हांव सोदता की मुख्यमंत्री गोंयचो मुख्यमंत्री बाब डॉक्टर प्रमोद सावंत हायकोर्टाच्या ऑनरेबल हायकोर्टाचो ऑर्डर येयल्या उपरांत तेणी आतां हालींच एक नवो कॅबिनेटान सर्क्युलर काडलेलो आसा आनी डायरेक्टर ऑफ पंचायतीक ऑलरेडी तो इश्यू केल्लो आसा आनी डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन ऑलरेडी सगळ्या व्हिडिओंक आनी पंचायतीच्या सेक्रेटरींक तो ऑलरेडी सगळ्यांक पावयल्लो आसा आनी पावोवन बसून आमची स्वता नासनोला पंचायत ह्या सर्क्युलराच्या आदाराचेर आमी ऑलरेडी रिपेर लायसन जे 3 दिसां भितर सेक्रेटरीन दिवंक जाय एक डिवेलिंग ओन्ली 1 डिवेलिंग जे एक घर जर कोणाचें एक्झिस्टींग आसा जें उबें आसा आनी त्या घरान जर 5 वर्सां पयलीं टॅक्स भरलेलो आसा जेका तो टॅक्स लावन बाकीच्यो सगळ्यो तेजी फॉर्मेलिटी करून तेका लायसन रिपेर 3 दिसां भितर दिवचें हें ऑलरेडी नासनोला पंचायतीन उज्वाला मांद्रेकर ह्या नासनोला पंचायतीन तेका ऑलरेडी इश्यू केल्ले आसा. त्या खातीर हांव परतून एकदां भारतीय जनता पार्टी आनी आमचे मुख्यमंत्री आनी तेंचे सगळ्या कॅबिनेटाक आमी चडांत चड मनाक घालून देव बरें करूं कित्याक म्हणटा की असो एक खंय तरी सर्क्युलर हाडप आनी तो गोर गरिबांक सगळ्यांक खंय तरी फायदेशीर पडप आनी जे आपलें घर केन्नाच कायदेशीर नासलें तेका कायदेशीर रिपेर लायसन दिवप हो एक खरोच भारतीय जनता पार्टी आनी आतांच्या सरकाराक आमी मना काळजानसून पंचायती तर्फे तरी आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा.